या सांग. सी आतां कितें जालां जाणां मरे, एक रिवोक ऑर्डर पास जाली आनी तेमी रिवोक केली. दुरीक इलिगल कन्स्ट्रक्शन पळय काडलें नावेली त्या लागून आनी तातूंत कितें जालां, रिवोकेशन ऑर्डर जाली. तितून 5 कंप्लेन गायल्यो. 5 कंप्लेना प्रमाणे तेगे तें रिवोकेशन कॅन्सील जालें. आतां तें जातकच ही पळय ऑर्डर पळय आसा ही हांव तुमकां प्रेसाद दितां. ही आतां ही केन्ना जाली, 19 सप्टेंबराच्या 2025 वर्सा जाली. आतां ही दिली आसतना तेम काडली आनी पंचायताक धाडली, व्हिडिओकूय धाडली, सगळ्यांक दिली. तेज नंतर सेकेंड थॉट आतां हितून भितर कोण मदें पडलो आनी कितें जालें खबर ना अशें म्हणून सुलाकार आमकां SP सुलाकार सांगता, सिनियर टावन प्लॅनर. तातूंत कितें जालें, तितून शो कॉज नोटीस काडली. तेजे वयल्यान म्हणजे इट्स कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट. तुगेले ऑर्डर तूं दिता आनी तेजेर तूं काडटा आनी शो कॉज नोटीस काडटा आनी कॅप्टीन एबेन्स म्हणटा टील फॉर द ऑर्डर. हें अशें जावपाक जायना. हें मिसयूज ऑफ पावर. आनी हे कारणाचेर ताका 3 सेक्शन लागताय. सेक्शना प्रमाणे तो कामाचो डिसमीस जाता. CC कांडाक रूल प्रमाणे 1960 कांडाक रूल पळय सांगता, तूं मिसयूज पावर करता. बिईंग अ पब्लीक सर्वंट, तूं गव्हर्मेंट ऑफिसर आनी तुज्यान हें तुगेली ऑर्डर तूंच दिता, डेप्युटी टावन प्लॅन दिता आनी तूंच रिवोक करता आनी तूंच ती शो कॉज नोटीस हाडटा. दीस इज अ सेकेंड थॉट. आतां हेजेर कितें जालां, हेजेर चवकशी केली. आमी काल आतां फाटें आमी विचारीत आसा येन वयताय. काल ताका आमी विचारलें, तो म्हणटा ना तुका रिप्लाय दिवपा जाय आनी कितें जावपा जाय अशें म्हणून तो एक्सक्यूज करता. आतां हेजेर हें जावपा जायना. इट मिन्स पावर जो मिसयूज करता ही कोण तर आहा. सुलाकार कितें म्हणटा तेजे आपूण म्हणटा तुमगे ताका जायना. आनी ताका मरे एक कोणागे कन्स्ट्रक्शनाची 3 मिटराचो रस्तो दिलो आसा आनी ती लागू जाता म्हणटा सारकें. आनी कोणाक दिल्या म्हणटा त्या रस्त्या वयल्यान कोणाच्यान वचूं येता. ते प्रूफ रोड तो तेणें म्हणून जायना तो मुगेलो रोड म्हाका दिला अशें ना. तितून लँड लॉक प्रॉपर्टीज हांवें लोकां घरा फाटल्यान तेमी ब्लॉक केला. आतां हें दुरीक काडटा तो एकलो कोण विल्फ्रेड कारवालो म्हूण वो TCP एकलो जाता. तितून आनी 4 जाणां आहाय कंपनीर 14 प्रमाणे. तितून 5 जाणां सगळे ते प्रॉपर्टीचेर हे गेले ते 72/2 सर्वे नंबर हो त्या लावली. आतां हितून कितें जालें, ताका लागून बाकी तेम कितें जालें, तेगे 4 कंप्लेन वयतकच ताका म्हणलें तुका बाबा NOC दिल्या आनी कोणें दिल्या कोणाक घेयल्या एकल्या दुरीक काडपाक ना. तो जबरदस्तीन तेणें केलें. आतां तें करतकच तें काडलें आनी आमी TCP फुडल्यान हाडलें. तेज नोंदणी हाडटकच तेणें काडलें आनी ती रिवोक केली. ऑर्डर पळय दिलो टॅक्निकल क्लियरन्स कंपाउंड वॉल बांदपाक पळय दिल्लें ती रिवोक केलें. तेज नंतर आमी पंचायताक धाडली. पंचायतानूय तेगेलें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स रिवोक केलें आनी तेज नंतर तेणें BDO धाडलें. त्या BDOन सांगिल्लें आपल्याक कितें हेल्प जाय आपूण हें करता पूण तेज्यान ती दिवपा जायना. सो इट मिन्स यू आर गोईंग एगेन्स्ट युअर ओन ऑर्डर. आतां हेका कितें जाता, एक सेक्शन आहा न्हू कामाक गेलो एज पर CC कांडाक रूल कितें सांगता. एनी पब्लीक सर्वंट कितें मिसयूज केलो, पावर केलो वो कितें केलें जाल्यार ताका काडपाक शकता. तो डिसमिसल कामाचो डिसमिसल काल ताका हांवें सांगिल्लो. आमी आतां कितें करता, ही कंप्लेन आमी टोटल एक विजिलन्साक घाताय. तेज नंतर आमी हायकोर्टाक वयतले. हांव चेअरमॅन सांताना पियेदास आफोन्सो कोंकणी पिपल्स फोरमाचो. तुम्ही हो व्हिडिओ पळयला न्हू, तुमकां आमी दाखयला हो आसलेलो आनी तो आमचो सातान बितान आसले तेंच्यांनी सगळ्यांनी सांगला कितें घडलां पंचायतीन. आनी डेप्युटी डायरेक्टर पळय आसा प्रकाश बांदेकर हो थंय बसोन पळय न्हू हेतून काम पळय नाका जाल्लें पळय करता. ताका लागून न्ही तुमकां सांगपाक म्हाका मजा दिसता, तेणें सगळ्यान पयलीं एक प्रॉपर्टीन रिवोक मारलें. म्हणजे ज्या जाग्याक परमिशन दिलां त्या जाग्याचेर तेंच्यांनी रिवोक मारलें की तुका जें आमी परमिशन दिलां तें भायर उडयता म्हणून. हेजी खूब वर्सां पयलींसून त्या जाग्या वरसून येवप वचप वाट आसलेली आनी हेज्या ऑपोजिशनान ते सगळे बंद करून दवरले आनी ताका लागून हेणें कंप्लेन केला म्हणून बांदोडकरान ते रिवोक मारले. बरी गजाल. रिवोक मारल्या उपरांत तुमकां सांगता तेणें रिवोक मारल्या उपरांत पंचायतीन सुद्दां ताका भायर मारले, BDOनूय भायर मारले. म्हाका आतां सांगा हे सगळें जाल्या उपरांत तो परतू तोच कितें म्हणटा, प्रकाश बांदेकर आसा पळय तो डेप्युटी डायरेक्टर आसा पळय तेणें तो कितें म्हणटा
की आपणेन तुजी जी फायल आसा आपणे पळय रिवोक मारलेली ती हांवें थोड्या दिसाक लागून आपणेन ते पेंडींग दवरला. अजब दिसता म्हाका हे भोटे बिटे काय म्हणून. अरे जो तू रिवोक मारता जाल्यार तुज्यान ते परत फायल पेंडींग दवरपाक जायना. पंचायतीन तुका लागून भायर मारले, व्हिडिओन भायर मारले आनी तूं म्हणटा आतां ते रिवोक आपणे मातशें ते दवरला म्हणून. कसले तोंड घेवन उलयता. हे सद्या न्हू हे मिनिस्टरा वांगडा हे पळय ऑफिसर आसा व्हडले व्हडले हेंच्या वांगडा बसोन बसोन न्हू हेंची तकली न्हू घुंवपाक लागल्या. हेका आतां प्रकाशाक न्हू डायरेक्ट घरा कडेन धाडपाचो कशें दिसता. आनी हो अशें बसोन न्ही हेचें ऑफिस मडगांव आसा पळय ह्या ऑफिसान बसोन न्हू AC खावन खावन हेंची तकली पळया न्हू ती सून जायत येयल्या अशें म्हाका दिसोंक लागल्या. जी गजाल आतां तुमकां ते सातानान सगळें एक्सप्लेन केलां कशा रितीनी तेणें ऑर्डर दिली, कितें मागीर जाली, मागीर तो रिवोक मारता, मागीर तो हें करता. आनी आतां तेणें कितें केलां खबर आहा? ह्या वचोन हेंच्यांनी ते ऑफिसान वचोन बोवाळ मारला म्हणून ताका सांगता की 16 तारखेक यो तुमचे बसोन आमी कॉम्प्रोमायज करुया. कित्याक कॉम्प्रोमायज करपाक कित्याक? हेज्या पयलीं तुका तांकां स्टार्टींग जेन्ना तुजे कडेन कंप्लेन येयली तुका कॉम्प्रोमायज करपाक दिसलें ना रे? हा आतां तुका कॉम्प्रोमायज करीन दिसलें. कित्याक तुवें पळय आज्जेचो बटवो घेतला ते तुज्या पोटान बरें फिक्स खंय दवरला ते उरपाक जाय म्हणून. हय आतां तुका दिसता? तुका आमी सांगूंक सोदता आजकाल मरे तुमच्या ऑफिसरांचें नाटक चड जालां. तुमकां पळय ते मिनिस्टर 5 दिसाची येतात ते तुमकां पळय डोस दितात त्या डोसार तुमी पळय नाचतात. कोण कितें करतलो अशें तुमकां दिसता. तुजी मरे पाळी येयली घरा कडेन वचपाची उगडास दवर. तूं आतां घरा कडेन वचपाची तुजी पाळी येयली आनी तुका कितें आहा तें फुडें कितें जातलें पळय तें तुवें चिंतपाचें. 16 तारखेक आतां तूं कितें झेत मारूंक येयला म्हणजे फाल्यां तूं कितें झेत मारूंक येयला ताका नोटीस हेका धाडला आनी आपूण रिवोक केला आपणें तें पेंडींग दवरला असलें पळय तूं झेत सांगता ती अजिबात गरज ना. एकदां रिवोक केलो जाल्यार तुका येयना तो रायट तुका तें पेंडींग दवरपाक. रिवोक केलो काबार तेणें फुडें वचोंक जाय आनी मागीर तो कंटिन्यू करूंक जाय. परमिशनूय तूंच दिता, रिवोकूय तूंच करता आनी तेजी फायल पेंडींगूय तूंच दवरता. वालोर पण तुका कितेंय सांग वालोर. तुमी मरे हांगा लोकांक मरे तुमी गोंयकार जावन गोंयकारांक लोकांक काबार करूंक उठल्या आनी तुमकां लागून हे भोटे हाडले पळय 5-5 वर्साचे लोकांनी हाडटात पळय जिकोन ते तुमकां लागून हे असले रस्तादपणां करूंक पावले आनी म्हणून गोंयचें नांव सगळें काबार केलें तुमी. आनी काय ना. तूं आतां मरे घरा कडेन वचपाची तुजी पाळी येयल्या. ह्या पेपरान न्हू तूं घरा कडेन गेलोच म्हणून समज. रिवोक करपाच्या उपरांत न्ही खरें म्हणलें जाल्यार शोकस नोटीस धाडपाची गरज ना. पण ह्या प्रकाशान कितें केलां खबर आहा? शोकस नोटीसूय बी धाडल्या. म्हणजे कितली चालाकपणां करता पळय. आपूण आनी किद्याक ना म्हणून दाखयता. अरे तूं रिवोक केल्या उपरांत शोकस नोटीस धाडपाची गरज कसली? म्हणजे तुमी भोटे तुमकां गव्हर्मेंटान हे घेवन पळय बसयल्या ते साखळेकांनी आजयेचो बटवो घेवन ती पळय लोकांक कामाक लायता. तेतुल्लो बी तूं काय कितें रे? हय तूं तेतुल्लो रिवोक करता, शोकस नोटीस धाडटा, तूं कॅन्सल म्हणटा, सगळें म्हणटा आनी परतूय तेजी फायल काडटा आनी दवरता. तुमकां मरे भोट्यांक तुमकां खरेंच तुमी गोंयान तुमी काबार ऑफिसरांनी मरे थोड्या ऑफिसरांनी सगळें म्हणना तुज्या सारके थोड्या ऑफिसरांनी न्हू काबार करून दवरल्या गोंयान. काबार करून दवरल्या. आतां देव मरे तुका काबार करपाचो उरला.